बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 2 तारीख, संध्याकाळच्या 17व्या हप्त्यासो शुक्रार. आज महिन्यासो पहिलो शुक्रार वय आणि आम्ही वर्चेलिसो सा युसेबियुस एक धर्माध्यक्ष हाचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. तर आता देवाचे उतर वाचया उपरांत नियाळ करूंक मुखार सरया. सामातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या मायगावाक फाटी आयलो. थंय ताच्या सिनगोगांत ताणें दिल्ली शिकोवण आयकून विचमीत जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय ताव नाका ही जणवाई आनी असर्या करची पदवी? वो सुतेराचो पूत न्हय? मरी म्हणटात ती हाची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुसे, सिमाऊ आनी जूद हाचे भाव न्हय? हाच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात. तर हाका हें सक्कड खंय तावन आयलें? अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, परावाद्यांक खंय जाल्यार सन्मान चुकाना. आपल्या माय गांवांत आनी खासच्या कुटुंबांत मात्र तांकां तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्या केली नात. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमी येदोळूस आयकल्लो वांजेल आखेर जाता. तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्या केली नात. जेजून असर्या केली, बरें केलें, गूण केलें, जिवांत केलें, कोडकारांक नितळ केलें. भावार्थ आसल्यांक भावार्थ एक मुळावी गरज आध्यात्मीक जिविताक. कित्याक तूं कितें पात येताय तें तुका जाता. आनी तूं कितें पात येनाय तें तुका जावंक साध्य ना. पात येवचें म्हळ्यार एका मनशान आपणाक समर्पण करचें. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, बिलिव्हिंग इज बिलॉंगिंग म्हणून. पात येवचें वा विश्वास दवरचें म्हळ्यार आपणाकच कितें हांव पात येता त्या व्यक्तीक, त्या सताक समर्पण करचें. जायते फावटी जेजून असर्या करतना म्हणली उतरां जावन आसात, तुज्या भावार्थाक लागून तूं बरो जालोय. युअर फेथ हॅज हील्ड यू, युअर फेथ हॅज सेव्ड यू म्हणून. तुका भावार्थ तुजो गूण करता म्हणून. हें केवळ एक भावार्थाचें सत मात्र न्हय. आजकाल आमच्या मानवशास्त्रज्ञांनी म्हणच्या प्रकार व्हॉट यू सो दॅट यू रीप. कितें तुज्या मोतींत तूं वमताय तेंच तुका फसल जावन मेळटा. आज आमी पॉझिटिव्ह सायकॉलॉजी म्हणलें एक संशोधन मानवशास्त्रज्ञांनी विंचून काडलां. हातूंत आमी कितले आमच्या विशयांत पॉझिटिव्ह जावन एफर्म करता, पॉझिटिव्ह जावन चिंता सकारात्मक रितीन, आमची मोत आनी आमचें काम, आमचें चिंतप, आमचें नडतें सकारात्मक जावन बदलता. कितें तुज्या मोतीक तूं फीड करताय, खावंक दिताय, आनी तेंच तुज्या चिंतपांनी, तुज्या करण्यांनी, तुज्या नडत्यांत तें दिसून येता. आज मनीस कित्याक
एक नेगेटिव्ह रितीनं चिंता, कित्याक मनीस नेगेटिव्ह रितीन चिंता पाठयता आनी काम करता. कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय एक सकारात्मक चिंतप ना. भावार्थ एक सकारात्मक चिंतप म्हूण येत. देखून जेजूची असर्या कोणाक पळोवंक मेळ्ळी, कोणे पातयेले ते. आज दोनी आमी पातयेता तर आमच्या जिवितांत असर्यां घडतली. कित्याक सोमयाचेर भरवोसो दवरल्यार, भावार्थ दवरल्यार खंडीत ताची कृपा आमचेर देंवन येता आनी आमचोच भावार्थ आमकां साल्वसांग वचोन आपोवन व्हरता. आमचो भावार्थच एक गिन्यान आनी उजवाड आमकां. देखून आमच्या भावार्थान थीर रावया. आनी दुसऱ्यान आयचो वांजेल आमकां अनेक सती आमकां शिकयता. जायते फावटी मनीस कितेंय बरें करतना ताचे हिस्ट्री, ताचे पास्ट, ताचे कुटुंब, ताची गांव उस्तुंचे मनशाचे एक सामान्य स्वभाव. एक मनीस बरें वा साधन केल्ल्या वेळार ताका शाबासकी आमी पटोवया. ताचो बापूय कोण, ताची आवय कोण, ताचें कुटुंब खंयचें, कसलें, खंयचो गांव हें उस्तुंचें आमी हें बरों उस्तून गेल्यार आमी आर्किओलॉजिस्ट जाता. आमी आर्किओलॉजिस्ट जावचें नाका. आमी एका व्यक्तीन बरें केल्ल्या वेळार हांवें दोळत म्हळें धनात्मक रितीन ताका एप्रिशिएट करया, ताका प्रोत्साह दिया. आमी केदळां अनेकल्याक धनात्मक रितीन प्रोत्साह दिता, एप्रिशिएशन दिता. आमी पॉझिटिव्ह जाता. आमी सृजनात्मक रितीन चिंतूंक आमच्या जिवितांत आमकांय अवकाश जाता. हेरांचें बरेंपण केन्ना आमी पळयता, आमचें बरेंपणी आमकांय बरें जाता आनी आमचें बरेंपणूय आमी पळयता. नाजाल्यार आमी आमचे विशयी नेगेटिव्ह केदळां चिंता. देखून धनात्मक रितीन चिंतप आटावंक आज देवाचें उतर आमकां प्रेरणा दिता. आमी सृजनात्मक आनी धनात्मक रितीन चिंतप वाटोवन देवाची भुरगीं जावया, भावार्थाची भुरगीं जावया आनी सर्गी राजाक ओस भावार्थ आमकां पावों दी म्हणून सोमया लागीं मागया. भोवन आनी भयणीनो, जें कितें आज किर्तनांत आमी उतरां आयकता ती हर एकल्या प्रावाद्याची बोगणां जावन आसूंक पुरो. कितें म्हळ्यार देवाचें उतर परगट करतना तांकां लोकांतावन जायतें आयकूंक आनी सोसूंक मेळना आसतलें. कित्याक देवाचें उतर आसा तशें सांगता, लोकांची सूख अस्कतकाय पातकां दाखोवन दिता, जिणी बदलावणेक आपोवणी दिता. अशें करतना तें कोणाकी बरें लागना. ते देखून प्रावादेचें काम कश्टाचें आसलें. ते देखून किर्तनगार कोणातावन आदार मागता? किर्तनगार देवातावनूच तूं आदार मागता. देवूच आपणाक बळवून तूं आदार म्हूण तो पातयेता. तर आतां आमकांय देवाच्या उतरा खातीर वा देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करतना सोसूंक मेळच्या सर्व दुखी विरोध, बेजाराय विरोध वा एकसुरपणा विरोध आदार देवूच म्हूण पातयेवन आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. म्हज्या माथ्याच्या केंसां प्रास चड आसात, कारण नासता म्हजो द्वेश करतात ते. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, तांकां आडावंक म्हजी बावळ्याची सकत पावना. हांवें काण्ण व्हरूंक ना तें दी म्हळ्यार खंय तावन हांवें दिवचें? तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां, तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी, म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी.
तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता मुझें काळीज. तुका केणतेल्यांचो केबडायो मुझेर पडत आसात. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या अगणित मोगान आयक म्हाका देवा. विश्वासी धन्या पाव म्हाका. तुज्या अगणित मोगान म्हाका आयक देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोमोगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साच्या कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर्स कलेक्ट करते आसा. थोड्यांनी येदळूच तांची नांवां दाखल केल्लीं आसात. जे कोणें करूंक ना, तुमी बेगीनच तुमची नांवां दाखल करची. जल्म दिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी त्या दिसाची पेज स्पॉन्सर करी येता आनी ती नांवां आमी थंयसर छापता. आनी उपरांत तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी घरा धाडून दिता. कोंकणी जाय जाल्यार कोंकणी, इंग्लीश जाय जाल्यार इंग्लीश, कन्नड जाय जाल्यार कन्नडा. तुमचे डिटेल्स म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. मन दिग्बाप विजय डिकोस्टा हांणी आयचो नियाळ दिला. तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर इजिडोर डिसिल्वा, कर्मेलीत, सिप्रियन एडविन सल्डाना, बेंदूर, मंगळूर टाउन, सॅम्बल आयन पिंटो, उपिनंगडी, बरेन टाउन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. जॉकिम आनी लाविटा डिसूजा, जॉयल लेस्टर आनी लायनल जेसन डिसूजा, जेनिसा लॉरेल डिसूजा, कुलशेखर, मंगळूर टाउन देवाक अर्गां दितात. संगताचो देवादीन फेलिक्स फर्नांडीस, मुलुंड, मुंबय टाउन, लिविना क्रास्ता, किम्मण्ण, उडुपी टाउन, मेरियन मचादो, पेर्नाल, उडुपी टाउन, क्रिस्टिना सोजा आनी डेविड वेगस, विटला टाउन देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. आमच्या मागण्यांत आमी वायनाडांत कोस्टच्या लोकां पासत उडास दवरचो. तुमकां कळीत आसा खोबरे माध्यमांतल्यान कितलो नश्ट थंयसर जाला. सुमार 200च्या चडीत लोक अंतरला. देवाची काकूळत तांकां पावो. आनी आतां तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.